कारमेल किरण कारमेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कोंशा कोंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पाओ कुंशा कुंशा घर गावन गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हरसिले जाऊं तचे पोवित नाव हरसिले जाऊं तचे पोवित नाव कारमेल किरण कारमेल किरण संसारक परगटता सदा दैवी प्रेरण बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मुगाच्या भाव बहिणीनो पोर आम्ही देवान मनशाक आपणाच्या सारख्याचो आणि स्वरूपाचो जाऊन रचला आणि आम्ही कसं देवाक मान दिता तसेच आमच्या पेल्याक मान दिजय साळ करी जय सुदा सोनोरी जय तांचो मोग करी जय हाच्या विशयी समजून घेतले. आज आम्ही देवान मनशाक कित्या रचला गे म्हणल्यार समजून घेया. हाच्या विशयी पवित्र पुस्तक उत्पत्ती ग्रंथाच्या पहिल्या अध्यायांत कोळी 28 अशें आयकता हांव. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी बरा आनी ती तुमचे हदीन आडा दर्याच्या मासुळ्यांचेर अंतराळाच्या सुकण्यांचेर पृथ्वीचेर जियेतल्या सर मनजातीचेर अधिकार चलया. ही उतरां समाज समजून घेवन आमी प्रयत्न करया. तीन संगतींत वांटा पूण आसात. एक वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी बरा वाडा सडा आनी पृथ्वी बरा मनशाक रोसोंक देवा वरवीं मात्र जाता. कित्याक आमी देवाचे प्रतिनिधी जावन आसा देवाच्या कामांत ही आमी सहभागी जावंक पावता. वी बिकम पार्टनर्स विथ गॉड इन वॉट इज स्पेसिफिकली ड्यूड हीज. देवान मात्र मनशाक रचले शिवाय दुसऱ्या खंयच्याच वस्तूंक मनशाक रचूंक जायना. देव एकलोसो जावन आसा मनशांचो रचनार. आमचो जीव देवातान आयला. हें वर्तें काम जावन आसा त्याच खातीर सगळ्यो पृथ्वीच्यो सगळ्यो वस्तू रस्त्या उपरांत निमाणे मनशाक रचता आनी ताका आपणाच्या सारकेचो आनी स्वरुपायचो जावन रचता. देवाचें वर्तें काम जावन आसा. मनशाची जिणी पळयल्या जाल्यार मनशाचें चरित्र पळयलें जाल्यार मनशाची समजणी आमी चिंतून तत्वमंथन पळयलें जाल्यार मनीस केदो वर्तो म्हूण मनशाक कसो समजूंक जायना. आज कितें विज्ञानान घडलां तें सुमार 50 वर्सां आदी 100 वर्सां आदी तांकां चिंतूंक कसो जायनासलें भविश्या. आनी थोड्या वर्सांनी कितें मनीस घडीत म्हणलें सर्वस्व देव एकलोसो जाणा.
देवान मनशाक आपणाच्या सरक्याचो आनी स्वरुपायचो जावन रचला. विशेष आज्ञापी मनशाचे जिवीत एक विशेष रत्न जावन आसा, आज्ञाप जावन आसा. आमकां संपूर्ण तरान चिंतोंकूच जायना जायना. आनी एक विशेष कितें म्हळ्यार हे दवरल्या आज्ञाप मनशाक रचचें आज्ञापांत देवान आमकां वांटेली केला. वाडा आनी सडा आनी संवसार बरा म्हणटा आसतना आमकां एक आपोवणें दिला, कायदो दिला. ताच्या कामांत मनशा कोणाक रचच्या ताच्या रचनेच्या कामांत आमकां वांटेली जावंक. टू बिकम हीज पार्टनर्स इन द क्रिएशन ऑफ ह्युमन बिंग. तर हें भोव वर्तें काम जावन आसा. आमी देवाक मान दिवंक पावो, ताका अर्दान दिवंक पावो. दुसऱ्यो खंयच्योय वस्तू आमच्या हातांनी आमकां रसयत, पूण देवान ताच्या रचनेच्या कामांत आमकां वांटेली केला. हें काम इतलें वर्तें की हांव सांगून दवर घेता, खंयचो वावर खंयचें पांव काम वर्तें गे तांतू चड संतोश देव दिता. वय हांव सांगूंक हें दवर घेता. तूं जर तर एकल्याक बुकेल्या पावून दिताय तांतू तुका संतोश आसा, समाधान आसा. कित्याक ताची बूक तुवें थांबयली. आनी एकल्या मोरच्या मनशाक हाडटाय तूं, ताचें पालन पोशण करताय, तूं तुजो संतोश आनीक वरतलो. कित्याक ताचें वरतें काम जावन आसा. जर तर मनशाच्या जिवितांत देवाच्या रस्त्याच्या कामांत वांटेली जाताय, देवाच्या ह्या आपोवण्याक वाडा आनी सडा संवसार बरा आमतून ते वांटेली जाताय, आनी आमची काजारी जोडी वांटेली जातात. तांकां त्या वेळार सैमीक संतोश ही चड आसा. हें काली कुडीची कुशळाय म्हूण न्ही, देवाचे मांड वळटसी. केदो वर्तें हे काम गी तितलो संतोश चड, तितली धादोसकाय चड, कितलें फुलफिलमेंट चड. कित्याक भोव वर्तें काम जावन आसा तें. हें आमी चिंतून पळोवंक जाय. सरसपरा देवान आमकां सांगलां, वाडा आनी सडा संवसार बरा. हांव सांगना एका जोड्यांनी जाता तितल्या भुरग्यांक जीव दी जाय म्हणून, तें हांव सांगना. पूण एका जोड्यान जोड्यांनी दादल्यान स्त्रियांक भुरग्यांक जीव दिवचें काम भोव वर्तें जावन आसा, भोव वर्तें जावन आसा. आनी देवानच हो कायदो वो प्रिविलेज देणे आमकां तांकां दिला. त्याच खातीर तांतू संतोश आसा. आनी भुरग्यांक वाडोवच्यांत आवय बापाय दादूच काय आसा, फुलफिलमेंट आसा. हें पवित्र पुस्तकाचें शिकप. जर तर तें सत आनी खंडीत जावन तें सत, दादल्यांनी स्त्रियेन लग्न जावन भुरगीं नासता भुरगीं नाकाच म्हणून वचचें हांव पळय. तांकां दादोस कांय ना, संतोश येना, तांची तोंडां एक न्हय जाल्यार एक दीस भावतली. आसा थोडी जोडी लग्न जावन 10-12 वर्सां तांकां भुरगींच नाकात. कित्याक म्हळें तीन जाणांत. मागीर कुडीचे अस्कस जाल्ल्या वेळार मोतीसो उरलास गेल्ल्या वेळार भुरगीं जाय म्हणटात आनी भुरगीं जायनात. आनी नव्यान करतात, मांगणें करतात, आनी कितें करतात, आंगवण करतात. आमी देवाची मांडावळ समजून घेवंक जाय. आनी कोणाकलो बरें नार सांगता, कुडीची आनी मोतीची भलायकी बरी आसना जाल्ली भुरगीं तांकांय कुडीची आनी मोतीची भलायकी चड उरता आसा म्हणून. तर
तर नाटपणाचे भुरगे तर नाटपणा भुरगे नाका म्हणून सांगचे आनी प्रायवंत प्राय जावन येताना एक सुरपण भुगोन येताना भुरगीं जाय म्हणचे तितलें फामा म्हूण म्हाका दिसना समा म्हूण म्हाका दिसना. सरस परस देवान सांगला वाडा आनी सडा संसार बरा म्हूण. आमचे मारी पात शिवाय दुसऱ्या खंयचेच मारी पात त्या संवसारांत मनशाकूय वाडना. हे हांव तुमचे लागीं उलयता आसतना तुमकां भोगोवन बरो आतांचो संवसार मनशाकुळ्यान बरोवन गेला आनीकय मनशाकूळ जाय जेगी म्हूण तें आमची कंट नाका तिकंट आमकां नाका. देवाचे मांडो वळटो बऱ्या तरेन पळोवंक येता बऱ्या तरेन पळोवंक येता आनी थोड्यांच्या मोतीन रुगलां. एका भुरग्या पसून एका भुरग्या पसूनच कश्ट तर पांच भुरगीं जाल्यार कशें पोसचें म्हणून तांच्या आवयांनी व्हडली माय कडेन ह्या आबान व्हडली माय कडेन आनी इसारी जाय तुमी धा भुरग्यांक कशें पोसलें गी म्हणून सभा पोटी आमचें सुवातपण तितलें जालां की आमकां थोड्यो दोन भोंवणी करून आमी नाच पाटी सरता. सरस परस मनशाक रस्ता आसतना एक कायदो दिल्लो कितें गे म्हळ्यार वाडा आनी सडा आनी संवसार बरा आनी आसा थोडी जोडी भुरग्यांक जल्मीच्या बदलाक पेट्याच्या पयला पोसतात ताची साखरी करतात ताका भोंवडांक आपोवन वतात. वी आर परवटेड यु नो वी आर परवटेड. हांवें पळयलां एका मनशान पेट्याचे पुलाक पेट्याक जॅकेट सुद्दां शिवून दवरल्या ताका वॉल आसा ताका त्या पेट्याक पळोवन एक मनीस आसा पेट्याक उदकाडे आपोवन व्हरूंक एक मनीस आसा गरीब मनीस परवर्शन न्हय मनजातीचे मनजाती बऱ्या तरान पळोवं नजो म्हणून हांव सांगना. मनशा कुळा दिवची देख दे सगळ्या ते मन जाती दिवचे न्हय तर मनशेचे रचनेचे काम सरस परा देवाचे कसे आमकां तसो प्रतिनिधी जावन रचला गे ताच्या कामांतय आमकां प्रतिनिधी केला. हे मनीस जाणा आसुल्लो पवित्र पुस्तकांतकय ते सत जाणा आसुल्ली कोणी एकली स्त्री भुरगीं नासतना मेली तर जाल्यार देवाचो शिळप म्हूण चिंताली आनी एका स्त्रियेचे वडवी गाय कितें म्हळ्यार आवयपणाचे वडवी गाय तिची कूड सगळी आवयपणाक जावन रचल्या सरी जावन रचल्या. एका स्त्रियेची वडवी गाय आवयपणाची वडवी गाय एका दादल्याची वडवी गाय कुटांब पसली वडवी गाय वावर करून कुटांब पसली वडवी गाय शिवाय सुण्यांक मन जातीक पोसची न्हय या बिजनेसांतच आपणाचो जीव पसार करचे न्हय कुटांब पोसची कुटांब वाडोवन हाडची उडवी गाय. देवान आमकां मनशे देवाच्या कामांत वाटेली केला हे आमी समजून घेवंक जाय. मनीस जल्म दिवचो कित्याक आमच्या भुरग्यांक जायती वर्सां म्हणासर जावन पुरो 10 जावन पुरो 15 जावन पुरो 18 वर्सां म्हणासर आमचो सहकार जाय तो सहकार आमी दी जाय. जल्म दिवचो मात्र न्हय सहकार सवलते दी जाय हे आमी बरें जाणान जाणा. तर देवान मनशाक रचला मनशा कुळा वाडोवच्या खातीर सडोवच्या खातीर ते मनशे उरले मात्र जाता. देव परतून मनशाक येवन रचयना देव रचता तर जाल्यार मनशाक मनशा मारी पात्र आसता तूं जावन पुरो तो मनीस तुवें मनशाक रचोवंक जाय. देवाच्या रचनेच्या कामान तूं वांटेली जाताय देवाचें वर्तन काम जावन आसा मनशा कुळा रचचें आनी तुजें वर्तन काम जावन आसा मनशा कुळा दवरचें भुरग्याक जल्म दिवचो लज्जे नाका पाटी सर नाका हे सद इतले मात्र न्ही हे कित्याक हे वर्तन काम देवान मनशाक रचता आसतना देवान सांगले लेट अस मेक मॅन अकॉर्डिंग टू आवर ओन इमेज एंड लायकनेस
ते बहुवचन यूज केले बापूत आणि पवित्रात्मा देवाचे ते जण एकामेका समजून घेऊन मनशाक ताणी रचलो भाव भाव भयणीन समजून घ्या मनशाक रचतासतना देवान सांगले लेट अस मेक मॅन अकॉर्डिंग टू आवर ओन इमेज अँड लायकनेस आमच्याच सरक्याचो आणि स्वरूपाच्या मनशाक आम्ही रचलोया आम्ही म्हळ्यार कोण पवित्र त्रिनदीचे ते एक जण देवाते आसते जण देव दैवीक जण तांणी एकामेका सहकार दिलो एकामेका समजून घेतले संगता मेळून मनशाक रचलो हे कुर्साच्या सांजुवांच्या रोमांसस म्हळ्यार ग्रंथान आमी बऱ्या तरान वाचून पळयता सांप अगस्तिनाच्या ग्रंथान आमी वाचता देवाच्या मनशाच्या रचनेचे काम तितले वर्ते की बापा पुता आणि पवित्रात्म्यान संगता मेळून सहकार देऊन आणि संपर्क करन आणिक चिंता करन मनशाक रचलो आणि तसल्या कामांत मनशाक वंटणी केलो आणि सांगले वाडा आणि सडा संसार बरा म्हणून कसो देवान मनशाक रचता आसतना बापा पुता आणि पवित्र मध्ये आत्म्या मध्ये संपर्क आसलो गे तसंच त्याच्या प्रतिनिधीन मनशान देवाच्या रस्त्याच्या कामान वांटली जाता जाऊन भुरग्याक जन्म दिताना संपर्क मेळा सारखो केलो तांचो बांद चड आनी घट जावंको चड आनी चड वाडून येवंको तांचो संबंध सोडवंको तांचो मोग सोडवंको तांणी परस्पर एकामेका खातीर जियोक देवान त्याच काम रस्त्याच्या कामांत देवान हे सती जारी केले असे हांव सांगना देवाच्या अपरिमीत जाणवयेन स्त्रियेक एकल्याकच भुरग्याक जल्म दिवत असो लोकांना ताचे विशयी हांव तर्क करना पूण देवाच्या मानावळीन दादल्यान आणि स्त्रियेन सांगता येऊन एकामेकाचो मोग करन एकामेकाचो मोगाच्या जिवितांत जियोन आणि ह्या मोगान वाढून येता येवच्या प्रमाणे जावन भुरग्याक जल्म दिवचो नैस देवाच्या कामान वांटली जावचे देवाच्या कामाच्या मांडावळून ती वांटली जावचे म्हणल्यार बरी जाल्या नैस देवाच्या कामान वांटली जावचे पूण बगर देवाच्या कामाच्या मांडावळून ती वांटली जावचे हे सत आम्ही समजून घेऊंक जाय जर तर काजा जाल्ली जोडी ती चिंतात आम्ही काजा जाल्या आमच्या कुशलाया खातीर आमच्या दादोसकाया खातीर आमच्या संदोसकाया खातीर देखून भुरग्याच्या वाडा आणि सडा संसार बरो म्हणलें ते आमकां पडून वचना देवाच्या कामांत आमी वांटेली जायना हांव तुका संतोश दिता तूं म्हाका संतोश दी इतल्याच कारणा खातीर आमी काजा जाल्या म्हूण चिंतता तर जाल्यार तांचो कायदो थंय जारी करिनात संपूर्ण तरान जारी कर आणि तसं जाऊन तांचे असं थंय आसून एक पोटी सडना कित्याक म्हळ्यार कुडीचो संतोश काय कुडीची दादोस काय कुडीची कुशल आहे सरकार उरना ती जाणान ती जाणान ती हे बहुस उणो वेळ उरता पूण तांचो संबंध सोडून येत जाल्यार ताका उद्देश आसूं जाय ते उद्देश जावन आसा भुरग्या देवाच्या रस्त्याच्या कामांत मनशाक रस्त्याच्या कामांत मनीस जावन आसलो उद्देश मनशाच्या रस्त्याच्या कामांत मनीस वांटली जाता आसतना ताचो उद्देश जावन आसा भुरग्या हे भुरगें जावन आसा आवय बापायची सावळी सारक्या आनी प्रतिरूप कसे मनीस जावन आसा देवाचे स्वरुपाचे सारक्याचे आनी स्वरुपाचो जावन आसा गी तसें भुरगें जावन आसा आवय बापाचे सारक्याचे आनी स्वरुपाचे भुरग्या कितली विचित्र मानवळ आमचो हाटोपण आसा समजून घेया भाव भयणीनो हे आमी आयकत आसतना चड संतोश भोगूंक जाय कित्याक म्हळ्यार आचे की वर्त काम आमकां मेळून साध्यच ना
देवाच्या सवर्त्या कामांत ताच्या रचनेच्या कामाच्या मुखपुटान आमकां वांटेनी केला. इतलेंसून देवाच्या रचनेच्या कामांत सर्वेश्वर देवाक अपरिमीत संतोष मेळ्ळा. त्याच खातीर मनशा कडेन रचलेल्या वेळार सर्वेश्वर देवान म्हळें इट्स व्हेरी गूड, भोव बरें म्हणून. तशेंच एक दादभुवानी स्त्री तरणाटी लग्न जावन तांच्या एक वटांत भुरग्यांक जल्म दितात जाल्यार देवाच्या संतोशान ती ती वांटेली जाता आनी ते तांचे काम भाव भोव वर्त जावन आसा. देवाचेंच बेसांव तांचेर पडटले. आमेन. वंदन तुका बेसांव आमचे गाव वळय कुरपेस वेंगे तुज्या सदां सांबाळ दवो बेसांव आमचे गाव वळय कुरपेस वेंगे तुज्या सदां सांबाळ दवो जेजेसू बाय.